आम्ही एक जे एसएससी आणि 12वी यशवंत गुणवंत असे विद्यार्थी त्या गावांनी त्या गावच्या शाळांनी पहिल्या दुसऱ्या आणि तिसऱ्या क्रमांकाचेर येतात तांचो एकत्रितरित्या गौरव करप तांचो गौरव तांच्या गावांनी जाता तांचो गौरव तांच्या शाळेन जाला तांच्या पंचायतीन जाला खंय तांच्यो संस्था आसतल्यो थंय जाला आसता पूण अशा गावांतले तीन विद्यार्थी मेळून साधारणपणे 125 विद्यार्थी एकठांय हाडप तांची एकामेका कडेन इंटरॅक्शन जावची हो हेतू वळख जावची हो हेतू आणि त्याच बरोबर गावात आमचो तिकडचो गौरव जालो आमी इतलेच न्हय जे ह्या तालुक्यानूच पळोवंक गेले जाल्यार इतल्या संख्येन विद्यार्थी आसात आमकां त्या विद्यार्थ्यां बरोबर कॉम्पिटिशन करूंक जाय ह्या तुलनेन राज्यांत कितले आसतले देशांत कितले आसतले हाचोय विचार करचो आणि एक विद्यार्थ्यांनी आपल्या तकलेन एक आपले ध्येय ठरयता आसतना उच्च स्थाना वयले ध्येय ठरोवचे हो हाच्या फाटल्यान साधारणपणे हेतू आसा 6 वर्ष मदीं कोविडाक लागून 1 वर्ष गेले त्यामुळे कार्यक्रम 5वो आम्ही ह्या कार्यक्रमात नामवंत व्यक्तिमत्व हाडटा ज्यांचो समाजाचेर मोठो प्रभाव आसा अशे म्हणजे राज्याचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत ह्या कार्यक्रमाक येवन गेल्यात राज्यातले नामणीचे उद्योगपती श्रीनिवासजी धेपे म्हणजे जे उद्योगपती आसात प्लस तांच्यो शैक्षणिक संस्था आसात ते येवन गेल्यात त्याच्यानंतर साळगांवकर आणि एक उद्योगपती वास्कोचे श्रीमान दत्तराजजी साळगांवकर ज्यांचे हॉस्पिटल आसा SMRC साळगांवकर मेडिकल रिसर्च सेंटर आणि ज्यांचे लॉ कॉलेजूय आसा म्हणजे शैक्षणिक क्षेत्राशी संबंधित आसा ह्या राज्याच्या आर्थिक घडयेक त्यांचो वांटो आसा अशे दत्तराजजी ह्या कार्यक्रमाक येवन गेले एक फावट आमचेच पेडणेचे सुपुत्र IAS ऑफिसर श्रीमान आशुतोष आपा तेली जे SSC अधिकारीत आपल्याक IAS जावंक जाय ह्या दृष्टीनूच ताणें पावलां उडयलीं बरे मार्क पडूनय सायन्सीक वचूंक ना साधारणपणे भुरग्यांची जी ट्रेन आसता ताणें ग्रॅज्युएशन आर्ट्सांत केल्लें हांव उत्तम विद्यार्थी आसा म्हणून सांगता आनी आर्ट्सांत इतलेच खातीर केल्लें की आर्ट्सांत अभ्यास कमी आनी अवांतर वाचन करपाक खूब मेळटलें बाकीची पुस्तकां वाचपाक जनरल नॉलेज वाडोवपाक खूब मेळटलें आनी ताणें कसल्योच क्लासीस बीन अटेंड करूंक ना आणि ताणें पद्धतशीर आपल्या पद्धतीन अभ्यास करून ग्रॅज्युएशन जालें ग्रॅज्युएशनाक ताणें मार्क बरे घेतलेच पूण मागीर जाल्ल्या IAS परीक्षेक ते राजस्थान सरकाराक निवड जाले आणि गेली साधारण 15-16 वर्सां ते तातूंत आसात ते ह्या कार्यक्रमाक प्रमुख पावणे करून रावल्यात